मिसाची सुरवातेक आमी गायन करुया A2 पेज नंबर 1. आमच्या बापा स्वर्गा वेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोलान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मोलान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावें आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सव्य आसूं. आनी तुमचे सव्य आसूं. मोगाळ बाबडींदो आयचें शिवर्तमान आनी आयचें पयलें वाचप आमकां आपयता अदीक देवाची कुशीक आमी आयतीं आसोंक आनी जेजू वरवीं आमकां मेवता ती ओत्मीक आनी कुडीची भलायकी पेखोवणी आमी घेवंक. पूण सबार पावटी जेजूशी आमी वचोंक चुकलेल्या खातीर असल्या आनी दुसऱ्या पातकांचें बोगसणें मागुया. काळजान थावन दूख दोत्तेल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्याका क्लूत कर सोम्याका क्लूत कर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताका क्लूत कर क्रिस्ताका क्लूत कर आमचे खातीर विनोदी कोच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्यांक बसलाय. सोम्याका क्लूत कर सोम्याका क्लूत कर सोर पुर्विदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. मागुया आमच्या एक एकल्याच्या गरजां खातीर संवसाराच्या गरजां खातीर जायतीं भाव भयणां पिडेन दुयेंत आसात तांकां इलाज मागुया. मोगान सेवा कोत्तेल्यांचेर आशिर्वाद जोल्म दीस पळटेल्यांक हे समोरम कोत्तेल्यांक किरीत भाशेन तांकां देवाच्या आधीन करुया आनी जाणें आपणां पासत मागोंक लायलां तांचे गोड चोड करून तांचे खातीरूय मागुया. देवा आमच्या बापा तुजीं भुरगीं आमकां करून उजवाडाचीं भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलें. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडोवंक दिवं नाका. बोगो तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमकां सदां जियेशें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. अमास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. आमाजियान बेतलाच्या यादनिकान इस्रायलाच्या राजाक जेरोमाक असो एक निरोप धाडलो. इस्रायलाच्या घराण्या मदें आमोस तुजेर कोलपोला. तो सांगता तें देसाच्यान आनीक सुसूंक जायना. कित्याक तो अशें सांगूंक भोंवता जेरोबोम तलवारीन मरतलो आनी इस्रायल आपल्या देसांतान पयस निर्वाशीत जावन वेतलो. आमाजियान आमोसाक सांगलें, आरे बाकणारा चल जुदायाच्या प्रांतांत परतून वच. थंय तुजो ग्रास जोड आनी बाकीत कर. बेतलांत आमकां आनीक बाकीत करूं नाका कित्याक तें राजाचो पवित्र जागो राष्ट्रीक देव मंदीर. आमोसान आमाजियाक म्हणलें, हांव प्रवादी न्हय म्हूण प्रवाद्यांचो पूत. हांव एक मेंढरां राखणो आसलो आनी रुंबोड झाडाचो सांबाळणार. पूण सर्वेस्परान म्हाका हीण राखपांतलो काडलो आनी म्हाका सांगलें, चल म्हज्या इस्रायल पोरजेक बाकीत कर. तर सर्वेस्पराचें उतर आयक. तूं म्हणटाय इस्रायला विरुद्ध
बाकीत करूं नाका. इसाकाच्या गोरानाचेर आड संदेश दिवं नाका. आतां सर्वेस्पर सांगता तें पळय. तुजे बायलेक शारांत कोलवंतपण करचें पडटलें. तुज्यो पूत धुवो तलवारीन मरतल्यो. तुजो गांव मापून बांदतले. तूंच पर्यान मेल्ले जमनीर मरतलोय. आनी इस्रायल आपल्या देशांतल्यान पयस निर्वाशी जावन वेतलो. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे. अनेकदा म्हणया, सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे. सर्वेस्पराची समूर्त सोर बरी, जिवाची घोटाय. सर्वेस्पराचे नेम सदांच करे, नेणट्याची जाणवाय. जबाब. सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे. सर्वेस्पराच्यो आज्ञो नितीच्यो. काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराचो हुकूम स्पोर्ट्स उजोल, दोल्यांचो उजवाड. जबाब. सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे. सर्वेस्पराची भोक्ती भोव पवित्र, सदां तोखपाची. सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे. जबाब. सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे. भांगरा परस निर्बेल भांगरावून काळजाक तांची आस. मोवा परस पोळ्यांतल्या मोवावून अदीक ती गोडवी. जबाब. सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे. उद्गार. सगळीं उबी रावया. Zui sorvespora, Zui sorvespora, Zui sorvespora, Zui sorvespora. देव बाप आसलो. जेजू सवे कुर्सार आपले वेगेन परतून घेवच्याक संवसार. मनशांक आपले वेगेन हाडूंक आतां दोयेन ताणें आमचे आधीन केलां. Zui sorvespora, Zui sorvespora, Zui sorvespora, Zui sorvespora. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. दुसरी जेजू ओड्यात चडलो आनी पोलतोड मारून आपल्या नोगरांत आयलो. त्या वेळार अंतरुणार पडलोल्या एका आरकाराक जेजूची कार्टीर घेवन हाडलो. तांचो बावाड पळोवन जेजून आरकाराक म्हणलें, भिवूं नाका पुता, तुजीं पातकां भोगसलीं. हें आयकोना फुडें थोड्या शास्त्रांनी आपणा भितर म्हणलें, हो देव निंदा कोत्ता. ताची चिंतना ओळखून जेजून म्हणलें, तुमच्या मनांत अशें वायट कित्याक चिंतात तुमी? तर हातलें खंयचें उदीक सोंपें तुजीं पातकां भोगसलीं म्हणोंक वो उठ आनी चल अशें म्हणोंक? पूण मनशाच्या पुताक संवसारांत पातकां भोगसूंची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवन दिवंक ताणें आरकाराक म्हणलें, उठ, तुजें खाट घे आनी घरा वच. आनी तो उठलो आनी आपल्या घरा गेलो. हें पळोवन लोक भियेलो आनी मनशांक असली पदवी दिल्या देखून देवाक तांणी वाखाणलो. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणींनो, CCR TVचेर कांय दिसां आदीं
एक उलोवप आयकतालो एक भावाचे आनी ते उलोवपाचेर बरी एक दोयाड कोदणी भावान केल्यात त्यो तो सांगतालो. कोदण्यो म्हळ्यार जायत्यांक जे जेजूस सोदशिल्लें पयस आहलें, पातकान जियेताल्यांक, कुमसार जावंक नासलेल्यांक तो जायती पावटी तांकां देवाची पेखोवणी ह्या संस्कारा वरवीं अदी करून संस्कार कुमसाराचो तातूंतल्यान तो तांकां घेवंक लायतालो. जे पयस गेल्ले हर्ट फिलिंग्स आहलीं, आटकोडीन सांपडलेल्यांक तो जेजूस वतालो. ही एक बरी कोदणी ताची आयकून आयची जेन्ना वाचपांची नियाड करतालो तेन्नाय म्हाका दिसलें ही एक घडणी ह्या वाचपाक लावंक जाता तसली. आयच्या शिववर्तमानांत आमी तेंच पळयलें. हें शिववर्तमान आयचें मातयेवाचें आहा तें आमी पळयता हे मनीस कोण ते गमनात. कोण फामिलीचे गोडे जायत, कोण सोयरे जायत, कोण शेजारी जायत, हे जेजूशी ह्या अंतरून घेवन तो ह्या आरकाराक जेजूशी हाडटात. आनी आमी पळयता जेजू तांचो बावाड पळोवन ह्या मनशाक बरो करता, ताका पेखोवणी दिता. पयलीं म्हणटा तुजी पातकां बोगसली आनी उपरांत ताका फिजिकल हिलींग ओत्मीक वाटेनूच पूण कुडीचे वाटेनूय ताका पेखोवणी दिता. आनी आमी पळयता जेजून जेन्ना म्हणलें तुजी पातकां बोगसली तो देव निंदा करता, ब्लॅस्फमी करता अशें हे वडील समजतात. आनी असले परिस्थितीन जेजू फकत उतरांनी न्हय पूण आपणाक ही पदवी आसा कुडीची भलायकी दिवंक ताका चलोंक लायता. मोगाळ बाबडींदो आयचे वाचपांतल्यान आमकां एक संदेश मेवता तो म्हळ्यार जेजू जावन आसा आमकां पेखोवणी दिवपी कुडीची आनी ओत्म्याची स्पिरिच्युअल एंड फिजिकल हिलींग. आनी त्या खातीर जेजूशी येतेल्याक हें असलें पेखोवणी मेवता तें आमी समजून घेवची गरज आसा. दुसरे सुवातेर मोगाळ बाबडींदो ह्या वाचपांतल्यान आमकां मेवता दोयाड कोदणी ह्या मनशांची कसली चॅलेंज ताणें घेतली जायत ह्या आरकाराक खाटी सोन हाडपाक जेजूशी. आनी आमी पळयता आयचें शिववर्तमान मातयेवाचें पूण मार्कूचें आनी लुकाचें शिववर्तमानान ही घडणी आमकां दिसून येता. आनी थिंगा आमकां दिसता जे जेजूशी हाडले तेन्ना थिंगा लूट आहली, ते व्हडले घोरात चडटात, पाठास काडटात आनी ताका देंवयतात जेजू आहलो थिंगा. म्हळ्यार इतले तो भार घेतात जेजूशी ह्या मनशाक हाडूंक. म्हणटच करीत भाशेन ह्या वाचपांतल्यान आमकां आनीक संदेश मेवता म्हळ्यार आमी जेजूशी हाडपाक दुसऱ्याक कसलीय परिस्थिती जावं जेजूशी येतलो मनीस दुसरे भाशेन वेता, ताचें जिवीत नवें जाता. आरेन सांपडलेलो घोडे आमकां घोडे कुडीची आर ना पूण दुसरे भाशेची आमकां आर पॅरलिसी जाल्ली आसता ती काडूंक जेजूक शक्ती आसा हें आमी ओळखून घेवंक जाय. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता आमोस प्रवाद्याचें पुस्तकांतलें वाचप ह्या दिसांनी आमी आयकता. आमोस जावन आसलो एक प्रवादी, समाजीक प्रश्नांचेर ताणें जायते फावटी निशेध मारलो. आनी आयच्या वाचपांत आमी पळयता आमोस प्रवाद्याक एके भाशेन लावून दितात. आमाजियान हो मुखेल याज्ञीक चीफ प्रिस्ट कसो आसलो बेतेलाच्या ह्या मंदिराचो तोच काडून वेता आनी जोरोबावाक राजाक ताका लावून दिता. मोगाळ बाबडींदो आमाजियान एक याज्ञीक असो देवाची कुशेक आयतो आसूंक जाय आहलो पूण ताका एक पॅरलिसीस कशी जाली. ही आर कशी कसली हे सोदरेची, हे जुट्टेची, पदवेची, नांवांची, दुडवांची. आनी त्या खातीर ह्या बऱ्या प्रवाद्याक तो लावून दिता. आनीक आमी पळयता चडशे प्रवाद्यांक आदीं चड राजा आनी लोक मानून घेना आहलो कित्याक ते बरें सांगताले. ते बरें सांगताले देशा खातीर, राजांच्या बऱ्या खातीर, पूण तांकां तें दिसलें तें तांचेर आड. आनी तांकां लागून आमी पळयता जायत्या प्रवाद्यांक ताणें जिवेशी मारली. आनी असलेच परिस्थितीन आमी पळयता कसली तांची परिस्थिती जातली. कोण भाशेन हें आयकोंक नासलेल्या कारणाक लागून इस्रायल पोचें कितें बोगचें आसतलें तेंय आमी ह्या वाचपांत पळयता. त्या खातीर आयज आमकां आदार मागुया. पयली सुवातेर जेजूशी आमी येवया. आमची कसली परिस्थिती जावं आमी जेजूशी येवन ही पेखोवणी कुडी आत्म्याची स्पिरिच्युअल हिलींग, फिजिकल हिलींग आमकां मागुया. दुसरे सुवातेर आमी जेजूशी दुसऱ्यांक हाडुया. हे भाशेन इल्लेशें एक्स्ट्रा मायल म्हणल्यार आमी म्हणटा इल्लेशें सुबेज वचोन दुसऱ्यां खातीर आमी आमचें जिवीत भेटोवंक, दुसऱ्यांक आमी जेजूशी हाडूंक आमकां आदार मागुया.
आनी तिसरे सुवातेर घोडे आमकां कुडीची हार जावंक ना, पूण आमकां घोडे कितें तरी आडायता. जेजू देवाची कुशी पोरमणे चलोवंक तें आमचें जिवितांतलें काड म्हूण मागुया. आनी निमणे सुवातेर कांय बरे आमकां संस्कार आहात. ह्या दिसांनी लोक जायतो बाडो आशेता सॅक्रमेंट्स ऑफ हिलींग आमी म्हणटा, जावं कुंभसाराचो जावं पिडेस्तांचो. हे संस्कारांतल्यानूय आमकां पिकोवणी मेवता, आमकां इलाज मेवता. ते कांय बरे आमकां हे पवित्र सभेन संस्कार आहात, तांचोय आमी फायदो घेवया संदी मेवता तेन्ना. आनी व्हडल्यांतले व्हडलें आमकां पिकोवणीचें एक हात्यार म्हळ्यार मिस्साची भेट देवाच्या उतरांतल्यान आनी ताच्या जेवणांतल्यानूय आमकां मेवता हें समाधान. तो ताचें समाधान घेवन जेजू आमचो तुजो म्हजो जिविताचो सोडवंडार ओडकून घेवंक आमकां एक एकल्याक हे मिसान कृपा आनी आदार मागून घेवया. बिठूनी वेडार गायन करूया C3 पेज नंबर 29. आमची सगळी गुपीची आमची सगळी गोडी दुकां, आमचे आवडे आमची काळजां हेच तुका भेटयता दोनिया. तुझे बेटे बोरी सोगले जावं कमी उड्याचे कुडके, तोशे जावं सोऱ्याचे तेंबे हेच कोतकोतीत आमचे आवडे. म्हज्या भाव म्हज्यान तुमचें बलिदान सोदपुर्विदा देवपाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा तुज्या संस्कारां वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोड दिताय. देखून ह्या संस्कारांक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं, आनी तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराताय उबाता. सर्वेश्वरा आमच्या देवाक दिनवासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पुर्विदार आनी सासणांचे देवा, सोर काड्यान सोदताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सुब्या वरवीं दुयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपली कुशीन कौश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आ समेस मनशां पासत तें वावरतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
वाटाचो घूट परगटुया. सौम्या जेजू आमी होलो खाता आनी हे गावसीतले पियेताव तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुझे मरण परगटाव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आखे प्रितुमेंचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनीक फ्रांसीस आमच्या बागीवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा, आज सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोटजोडीत मुखामोड पडोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची आमचे एक एकल्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिचो पोती भागिवंत जुजे, भागिवंत धर्मदुता, भागिवंत फिलीप आनी जाकोब, आज सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर भागिवंत जुजे वाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपरवेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. जेजून शिकयलें मागणें आमी म्हणटा तेन्ना देवाचे पदवेचेर पातयोंक आनी खालतीकायेन आमकां दिल्या ती जबाबदारी आमी पाडूंक आनीक तेच बरोबर आमी दुसऱ्यांकूय जेजूशी हाडूंक आमकां आदार मागून म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोय राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्के आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आज सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच ससनाच्यो ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटांचेर दीस घाल. आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी. हातूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी आतां राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ओ जेजू आमचो सुमी आमकां खुरी कुडी आत्म्याची पिकोवणी ताचे जेवणाक असले मनान वांटो घेतात ती सगळी आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. सुम्याक आमच्या काळजान शिव येतना गायन करुया. D16 पेज नंबर 55. आमी चवथो श्लोक गावुया. तुजो हात लावन एकीच कुडकीन जेजू कोळ फुटलोल्यो कुडी जाल्यो
पापाचें खोड म्हाका फुटलां सायबा म्हाका हात लाय निर्मोळ करून दवर पापाचें खोड म्हाका फुटलां सायबा म्हाका हात लाय निर्मोळ करून दवर म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सोगतां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू तुका म्हज्या आत्म्यांक शिवूंक हांव वाशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सुशिलो कोडसोडूंक केदीस म्हाका निर्मूं नाका आमेन प्रार्थया सर्वेश्वरा आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां बरो हे परी सदां तुका मोगान एकवटान सासणांक तोखता तसलो फळ आमी काडूं हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवें आमेन सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आसोर पुर्विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवटा गायन करुया F8 पेज नंबर 89 Bapaç moyme porgot korat Bapaç moyme porgot korat Jesus omi Devace soim korestace Tori deva vorvidor Jesus bodai da koilina Bapaç moyme